like, subscribe, and get notified. Mormugao MLA Sankalp Amonkar, who was deputed to Davolim, Margao, for the ZP elections, said that the Mhaje Ghar scheme was not intended to influence Zilla Panchayat polls. It was a big move to benefit the people and give them their housing rights. जो विचार ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान धरून आमच्या असेंब्लीन हाडलो आनी तुमी पळयला असेंब्लीन जेन्ना ते बील येयलें जाल्यार आमचे 33 आमदारांनी ताका सपोर्ट केलो. बट हे 7 आमदार जे ऑपोजिशन असलेले ते काँग्रेस, आम आदमी पार्टीचा, गोवा फॉरवर्ड आनी आरजी यांच्यानी वॉकआउट केलेलो. आणि ही जी म्हजे घर जी आमी योजना हाडलेली आसा ती आतां इलेक्शनाक हाडून खूप पयलीं आमी लॉन्च केल्लेली. तेजो मॅक्सिमम लोकांक हेजो बेनिफीट जावचो, जेंची इलिगल घरां आसा, गव्हर्मेंट लँडाचेर आसा, कम्युनिटी लँडाचेर आसा, प्रायवेट लँडाचेर आसा, हांकां रेग्युलरायज करपाक लागून हो आमचो गव्हर्मेंटाचो प्रयत्न आसा. येदे व्हडले डिसिजन म्हाका दिसता खंयच्याच गव्हर्मेंटान घेवना. जे फर्स्ट टायम आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंतान हे डिसिजन घेतलेले आसा. बाकीचे जे लोकांक हेजेर विचार करून जर गव्हर्मेंटान बरें कार्य केल्लेलें आसा, काम केल्लें आसा, 100% हे लोक आमचे कॅन्डिडेट जिखून. आयज भारतीय जनता पार्टीची जबाबदारी दिलेली आनी त्या प्रमाणे हांव दवरली जो झेपी कॅन्डिडेट आसा आमचो सत्यविजय नाईक. सो हेज्या लागून आयज आमी गेली 15 दीस जाले वावर करता आनी जो रिस्पॉन्स आयज तेज्या लागून लोकांक दवरली लोकांनी दाखयलेलो आसा तो मोठ्या प्रमाणे तेंच्यांनी एक विश्वास दाखयलेलो आसा भारतीय जनता पार्टीचेर. आनी आयज जेन्ना आमी भोंवतालो लोकांचो एकदम बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा. आतांच इलेक्शन काबार जाल्लेलें आसा, पास जाल्लेलें आसा. आयज आमी अंजुमन बुथा कडेन आसा, हांगा स्कुला कडेन आसा, हांगा 4 बूथ आसा. हांगा सुद्दां आमचे सगळ्या लोकांनी हांगा भरपूर आमकां सपोर्ट केलेलो आसा. अशें आख्ख्या आमच्या दवर्ली मतदारसंघाची जी सगळी पंचायती आख्खे पायश येता, उंडामळ येता, दवर्ली येता, सगळ्या पार्टीची सगळे कडेन बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो आसा. आनी टोटल म्हाका कॉन्फिडन्स आसा की सत्यविजय जो आमचो भारतीय जनता पार्टीचो कॅन्डिडेट आसा हो 100% जिखतलो. हेच्या भितर मातसो दुबाव ना. आयज आमचे सगळे भावांनी आमच्या बरोबर उर्फान मुल्ला आसा, तुमच्या बरोबर सगळे आमचे मुस्लीम भाव आसा, तेंच्यांनी सुद्दां सगळ्यांनी आमकां बरो सपोर्ट दिल्लो आसा. आनी तेंच्यांनी एक आमच्या जेन्ना ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर येयलेलो हांगा डॉक्टर प्रमोद सावंत ताका उतार दिल्लेलो आसा. ह्या फावटी आमी सगळे जाण भारतीय जनता पार्टी बरोबर रावतले आनी हो सीट आमी जिखोन दितले. जेन्ना कावंटींग जातले बूथ वायज तेन्ना तुमकां तेजो डिफरन्स कळटलो आनी 100% ह्या बुथा वरसून आमी तुमकां लीड कॅन्डिडेटचो आमकां कसलोच इफेक्ट जावपाचो ना. 2 जाण इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट आसा, तेंचो कसलोच इफेक्ट जावपाचो ना आमकां. आनी आमची जी भारतीय जनता पार्टी म्हणून आसा आनी जो लोकांनी आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर विश्वास दवरलेलो आसा, म्हाका दिसता त्या विश्वासाचेर आनी आमचो लोकल आमदार उल्हास तुयेकर जो इसपान तो डावन टू अर्थ आसा, लोकां कडेन मेळत आसता आनी तेच्या प्रमाणे बाकीचे सगळे मंडळान जें काम केलेलें आसा, तशेंच आमचे सगळे मायनॉरिटी डिपार्टमेंटान जें काम केलें आसा, म्हाका दिसता हो निश्चित विजय आसा आमचो सत्यविजय. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.